Welcome back to Inqua News. At Talaulim Bandoda in Ponda, Tanaji Kashinath Kaude created Matuli display featuring a beautifully adorned Hanuman idol, adding a traditional touch to the Ganesh Chaturthi celebration. नमस्कार, माझे नाव तानाजी काशीनाथ गावडे आणि हांव तळवल्यान रावता. गेली 9 वर्सां जाली आमी ही माटोळी बांदतात आणि माटोळी बांदपाचे फाटल्यान मुखेल रिजन म्हळ्यार जी वेगळी वनस्पती आसा, फ्रुट्स आसा जी लोकां मेरेन पावपाक जाय. आणि पयलू सगळ्यात पयलू हांव आर्ट एंड कल्चर म्हणजे कला आणि सांस्कृतीक खात्याक देव बरें करूं म्हणटा, कारण तेंच्या खातीरूच आमी ही माटोळी बांदपाक सुरवात जाली. सुरवातेक जेन्ना आमी बांदताली तेन्ना आमकां खबर नाशिल्लें एक्झॅक्ट कितें बांदप, कशें बांदप. आणि जेन्ना जशी वर्सां गेली तशी म्हाजो इश्ट आसा दत्ता नायक, श्रीकांत सतरकर हेंच्यांनी म्हाका मदत केली ही बांदपा खातीर. आणि आतां गेली 5 वर्सां जाली कंटिन्युअसली म्हाका दत्ता नायक हो म्हाका कंटिन्युअसली हेल्प करता. जरी आमी कॉम्पिटिटर आसत जाल्यार सुद्दां आमी जेन्ना फळां हाडपाक वता तेन्ना वांगडाच वता. आमी कॉम्पिटिटर फक्त 15 मिनटां खातीर म्हणटा जेन्ना जजीस घरा येता पळय तेन्ना, नाजाल्यार वर्सूयभर आमी एक बरे इश्ट कशे आनी बरी फळां आमी सोदून काडटात. आमची जर्नी फक्त माटोळी पुरती उरना, आमी वर्सूयभर खंय कितें भोंवत आसतात, पळयत आसता. आमकां जी कळना ती जे तज्ञ आसा, राजेंद्र केरकर सारके सर आसात, तांची बायल आसा, तशेंच तेंचो एक ग्रूप आसा, तेंचे कडल्यान आमकां खुबशी नॉलेज मेळटा. ह्या वर्सा आमी जी माटोळी केल्या ती आमच्या मारुतीची आमी प्रतिमा केल्या. मारुतीची प्रतिमा करपा फाटल्यान 2 रिजन आसा. 2025 हें वर्स मार्स म्हणजे मंगळाचें चड प्रभाव आशिल्लें वर्स अशें म्हणटा एज पर द एस्ट्रोलॉजिकल. तेन्ना जर तेजेर समजा कोणी तेजो अधिपती जर कोणी आसत जाल्यार तो मारुती आसा. सो त्या खातीर आमी ती मारुतीची प्रतिमा केल्या, सो दॅट एक मारुती आमच्या घरान येतलो आणि त्या निमतान जे वॉटेवर वायट कितें आसा तें पयस जावचें, जे गांवांत कितें आसा वायट आसा तें पयस जावचें, अशें एक बारीक आमचो थॉट एज एस्ट्रोलॉजिकल थॉटा प्रमाणे केल्या. हे माटोळीक आमी 309 वेगळे फ्रुट्स वापरल्या, मेडिसिनल प्लांट्स वापरल्या. तातूंत सांगपाचें म्हणल्यार थोड्यो अश्यो गजाली आसा ज्यो आमकांय खबर नाशिल्ल्यो, ज्यो आमकां तज्ञ जे येयले ते आमच्या घरान जेन्ना येयले तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगल्यो. ह्या माटोळी खातीर आमकां जेन्ना तळयेचे दिसा आमी ही सुरवात करतात, अशें म्हणटात की पांडव खंय एका रातीन एका वातीन देवळो बांदतात, तशेंच आमकां ही माटोळी करपाक तळयेच्या आदले दिसा आमी स्टार्ट करतात आनी 1.5 दिसा कडेन मेरेन आमी सोंपयतात. जाता तितले वेगळी फळां आमी आमच्या माटोळीक लावपाचो यत्न केला. ह्या वर्सा सगळ्यांक वेगळे अशें फळ म्हणजे आमी जे आमची दुदी आसा, कोकण दुदी, आमी 5 तरेचे कोकण दुदी आमी हांगा आमच्या माटोळीक लायल्या. तुमी पळोवपाक शकतात रावंड आसा, लांब आसा. सगळ्यांत लांब जर दुदी आसत जाल्यार म्हाका दिसता माटोळीकारा भितर म्हाजे कडेन आसतलो, जो तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता, मुद्दम डिस्प्ले खातीर दवरला. तशेंच गुंजीचो प्रकार आसा हो ह्या वर्सा आमी गुंजी, ज्यो मोठेल्यो गुंजी लोकांक सहजपणे दिसतात पूण लोकांक खबर आसना त्यो गुंजी म्हणून, त्यो गुंजी आमी मारुतीचे तोंडाक मुखाल्यान तांबडे आसा, जे तांबडो कलर दाखोवपाक जाय तेन्ना आमी तो वापरला. तशेंच आमचे कडेन ल्हान भुरग्यांक कमराक जो एक गजरो जो घालतात, जेन्ना तेजे ल्हान भुरगो 3 म्हयन्याचो जालो तेन्ना तेज्या आंगातली ऊब काडपा खातीर एक गजरो जो बांदतात तोय आमचे कडेन आसा. तेच प्रमाणे आमचे कडेन अशी मेडिसिनल थोडी वखदाची जी आमी डे टू डे वापरतात तिवूय आमचे कडेन आसा. आसाळो म्हणा, जे रिटो म्हणा, जे आमचे ल्हान आसतना आमी एक शॅम्पू म्हणून वापरताले किंवा शाबू म्हणून वापरताले, अशे तरेचे आमी वापरला. आणि ह्या मारुतीक आमी वेगळें वापरला तें म्हणजे जे भांगर आसा. एज अ फार्मर आमी आमचे घर जें आसा, आमचे सगळे काका, म्हजो पप्पा सगळे एग्रीकल्चरल फिल्डान आसा, सो ते आमी भाताचो वापर वेगळे तरेन दाखयला. तशेंच गंव जे आमच्या गोंयांत जायना पूण आमी गंवूय अशे तरेन आमी यूज करपाक शकता, हेवूय आमी एक दाखोवपाचो यत्न केला. आणि सगळ्यांत म्हारग म्हणजे वेलची. आमी वेलची जशी म्हारग त्या प्रमाणे मारुतीची तकलेर जी ती रावंड दिसता ती आमी वेलचेचो वापर केला, जो लोकांक आमी दाखोवपाक सोदता की असो वेगळो आमी वापर करूंक शकतात, जेणे करून एक माटोळी फक्त अशी नांवा पुरती न्ही आनी पळोवपा सारकी न्ही, तितून कितलेशेच मेडिसिनल जे फायदे आसा जे लोकां मेरेन पावपाक जाय. जी आयची पिढी आसा, जी आमचे झाडां कडल्यान मातशी पयस वचपाक लागल्या, तेन्ना ती जाता तितले लागीं येवची. आनी जर कोणी डेव्हलपमेंटल काम करता तेन्ना तांकां फक्त सांगपाचें इतलेंच आसा की तुमी कितलें डेव्हलपमेंटल काम करा, बट जे झाडां खातीर जी राखीव जागा आसा ती तुमी सांबाळून दवरियात, सो दॅट आमच्या भुरग्यांक फुडें ते झाडां पळोवपाक मेळटलीं. सो म्हाका एक सांगता ना रे बाब, फाटलो जेन्ना आतां इतलीं वर्सां जालीं कॉम्पिटिशन घडयता, सो ह्या वर्सा खंय तरी फक्त 9 पार्टिसिपंट जाले, कारण पोरू सुद्दां 16 पार्टिसिपंट आशिल्ले. सो हे देंवपा खातीर कारण कितें? एक्चुली देंवपाचें कारण मेन म्हणल्यार जेन्ना आमी माटोळी म्हणटा लोकांक पयलो प्रश्न पडटा की एदी व्हडली माटोळी करप म्हणजे खर्चाचेर येता.
आणि जो खर्च केलो आमी नॉर्मली कितें करता एज अ ह्युमन टेंडन्सी की आमी जर इन्वेस्ट केलो जाल्यार आमकां तो परत पयसो येवपाक जाय अशें आमी थिंकींग करता. तेन्ना आर्ट एंड कल्चरान आमी आतां 2 फावट आमी सांगलां की प्रायज मनी तुमी वाडयात किंवा जे कोण बांदतात तांकां एटलिस्ट मानधन तर दिया. जेन्ना मानधन एटलिस्ट तुका एक 5,000 तरी मानधन मेळटलें तेन्ना म्हाका दिसता लोक मुखार सरतले बांदपाक. कारण डे टू डे कंप्लिटली सकयल वचत आसा, नंबर तुमी म्हणटा तशें कंप्लीट सकयल वचत आसा. आनी जेन्ना आमी लोक जेन्ना आमचे येता तेन्ना विचारता ही माटोळी करपाक खर्च कितलो लागता. नॉर्मली खर्च करपाक कमीत कमी 20 ते 30,000 जाता मे बी त्याच्या वयर जाता. बट जेन्ना नवो कोणी येता तेन्ना तो म्हणटा की आपूण इतलो जर खर्च केलो एक 10,000 सुद्दां जाल्यार आपल्याक रिटर्न कितें मेळटलें किंवा इतली फळां खंय मेळटलीं. सो म्हाका दिसता खंय तरी कला आनी संस्कृती खात्यान हेजेर खंय तरी विचार करपाक जायो जेणे करून हो नंबर कमी जाता तो वाडटलो.